माझे नाव निलेश गोलतेकर आणि हांव सोशल वर्कर खूप वर्सां जाली हांव हे सोशल वर्क चालू आहा माझे। आता कितें जालां गणेश चतुर्थी लागीं पावल्या, चवथ लागीं पावल्या आनी सगळे रस्त्याक व्हणे। म्हाका दिसता कितें हे हांव जेन्ना भायर सरलो पळय आतां तशेंच म्हाजे भुरगे म्हाका सपोर्टाक खूब सपोर्टाक येयले। जसो भायर सरता तसो निलेश भाई हांव तुमकां सपोर्ट करता, हांव सपोर्ट करता। पळय आतां कितके जाण भुरगे येयले म्हाज्या वांगडा सपोर्ट। आतां हांवें कितें केलें कालावटाक ज्या ज्या जाग्यार व्हणे पडल्या कालच्या ना ते 4 दीस जाले आतां भोंवता सगळे बरीत आतां हे सायडीक पावला, बागाची सायडीक पावला। आतां जोचे म्हाजे कडेन काम जातलें पळय हेल्प जातलें लोकांक करपाक गोंयच्या भावा खातीर करपाक हांव करतलो। आनी जो पर्यंत म्हाजो जीव आहा तो पर्यंत हांव हें काम करीत रावतलो सोशल वर्क। आनी लोकांक कोणाक एक्सिडंट जावंक दिवचो ना आनी कोणाक मरपाक दिवचो ना। हांव इतकें आमचो CM कडेन मागता, CM साहेब आमी पळय निलेश गोलतेकर बारीक मनीस सारको। एक टॅक्सी म्हाजी आसा आनी टॅक्सी भाड्याक दिवन ते पयशे जोडटा आनी हे रस्त्या सारके करता। जेन्ना हांव धाकटुलो मनीस अशें काम करता तर तुजे कडेन कित्याक जायना? तुवें फुडें सरोन जे व्हणे पडल्या पळय हांव म्हणटा म्हणून तुका दामर घाल पूण त्या व्हण्याक लोबर घालून ते घट कर दी जेणे करून एक्सिडंट जावचेच ना आनी लोक मरचे ना। लोक एक मनीस मेल्या उपरांत खूब त्रास जाता जिवाक फॅमिलीक तेंच्या। मागता तुजे कडेन जाता जाल्यार मातशें ते व्हणे भरून काड लोबर घालून। देव बरें करूं। हे जावन आसा कलंगूट युनियन बँक आसा पळय तेच्या समोरूच जावन आसा पळयात। हे आतां सोशल वर्कर बाब गोलतेकर हेचेर तेची इनिशिएटीव आहा की आतां हे लागींच गणेश पावल्यात सो हे गणेश आयडल घेवन हे सायडीन वयतले। सो हेचेर मातशें आमच्या गोवोरमेंटान स्पेशली आमचो CM बाब मातशें हेचेर लक्ष दी। हे जावन आसा कलंगूट। देव बरें करूं।